सर्वे स्पोर तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सामर्था परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. मार्काचो शुभवर्तमान अवस्वर 14 वळ 12 तो 16 पर्यंत आणि उपरांत 22 तावन 26 पर्यंत. St. Mark's Gospel, chapter 14 and verses 12 to 16 and 22 to 26. जेजू आपल्या शिष्यां सांगता पास्काचें जेवण जेवता. बेकामीर उंड्याची परब करच्या पयल्या दिसा पास्काच्यो शेळयो मारच्या वेळार शिस जेजू लागीं म्हणाले, आमी खंय वचून तुका पास्काचें जेवण तयार करचें म्हूण तूं म्हणटाय. तोळ आपल्या शिसां मदल्या दोगांक ताणें अशें सांगून धाडलें, शहरा भितर वसा, थंय खांद्यार उदकाचो कोळसो दवरून येतलो एक मनीस तुमकां मेळटलो. ताच्या फाटल्यान वसा आनी तो भितर सरता त्या घराच्या धन्याक अशें सांगा, मेस्त्री म्हणटा, म्हज्या शिसां सांगता पास्काचें जेवण जेवचें म्हजें जेवण आसाल खंय आसा. तो सगळें मांडून आयतें केल्लें एक व्हड माळयेचें साल तो तुमकां दाखयतलो. तें आमकां तयार करा. शिस भायर सरून गेले आनी शहराक पावले. थंय ताणें सांगलें बरीच तांकां मेळ्ळें आनी तांणी पास्काचें जेवण तयार केलें. ते जेवणार आसतना जेजून उंडो घेतलो आनी अर्गां दिसास तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिवन म्हळें, घेया, ही म्हजी कूड. उपरांत ताणें काल्स घेतली, देवाक अर्गां दितास ती तांकां वांटली आनी ते समेस्त तांतले पियेले. आनी तांकां तो सांगी लागलो, हें म्हजें रगत, सल्लो तीर करता तें, समेस्त मनशां पासत वारयलेलें. सतत हांव तुमकां सांगता, देवाच्या राज्यांत नव्यान पियेसर ह्या फुडां दाकापणाचो रोस हांव पियोवचो ना. उपरांत गीत गावन जाताच ते ओलिवेत दोंगराक भायर सरून गेले. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. घेया ही म्हजी कूड, पियेया हे म्हजें रगत. सोम्याच्या जेवणांत भागीदार जावंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, तुमी जाणात पयलें सकाळीं सकाळीं उठोवन आमी जायत्या घरांक भेट दिवंक वेतल्या. खंयसर आमकां आपोवणें आसलें थंयसर मागण्याक वेतल्या. आनी एक फावटी अशेंच हांव आनी भाव जिल्सन आनी त्या दळा नेकलो भाव आसलो नितीन म्हणून, आमी थिगी वेत आसतना मार्गाच्या एका देगेर हांवें पळयलें, एका तेंपला मुखार जायत्या कोंगडांक कातरले, जायती रास कोंगडांक कातरन तांचे तकल्यो एका जाग्यार आनी तांचे कितें पांय आनी पाकाटे उरले आनी एका जाग्यार. अशें म्हणटाना हांवें विचारलें भावा कडेन, हें कळलें गी म्हणून. तकली विंगड केल्या, कूड विंगड केल्या. हाजो अर्थ कितें गी म्हणटाना तो म्हणालो, तकली कुंकाट कातरलेल्या मनशाक आनी उरली कुंकाट आसा गी ना कोंबो, ह्या कोंबी ती दिल्ल्या. पूण कातरल्या उपरांत रगत वळटा न्ही तें देवाक. रगत कोणाक? मांडो कोणाक? आनी उरली कोंबी कोणाक? तुमी म्हणून गेल्यात कातरूंक. देखून मिसाच्या सुरवेरान सांगलें, हें जायते कडेन जावनूच आसा. मात्र न्ही केवल बैलांक या कोंगडांक मात्र बली दिवचे मात्र न्ही. आमच्या देशांत तुमी आयकलां जावं पुरो,
मनशांक बली दितात. कित्या खातीर बली दितात म्हणलें तुमी जाणात. साबार जाणांक हें कितें पितीसपण, हांवें बली दिल्यार म्हजेर येवचें कितें आसात ते दोश, हे आमचेर येवचें कितें तें विघ्नान वरां, हें नासतना हांवें तें रावयत म्हणून. हें परत सैतानाचें काम भाव भयणीनो. पण आज तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत जातलें. पूण जेजून ह्या संवसाराक येवन ताका आसताने कुर्सार मरोन रगत व्हरोन सगळ्या लोकांक पातकाच्या बॉक्सांनी जोडून दिवच्या पयलें इस्रायल परजाय तेंच करनासली. हाच्या पयल्या वाचपान आमी आयकोवया निर्गमन बूक ऑफ 26 आनी वळ 3 ते 8, बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 24 वर्स 3 to 8. कितें आयकलें आमी? आयका. मोइजेन येवन सर्वेस्पराची सर्व उतरां आनी सर्व कायदे लोकांक सांगले. आनी सगळ्या लोकांन एका ताळ्यान जाप दिवन म्हळें, सर्वेस्परान सांगली सर्व उतरां आमी पाळटले. हांव उतारी दिता तो. मैजे गेला सिनाय पर्वतार थंय वयर मैजे उलोवन आयला देवा लागीं आनी देवान ताका कळीत केलां इस्रायल परजेक वचून सांग. हें सक्कड तो आयकोन सकला देंवन येता आनी सगळ्या लोकांक देवान कितें सांगलें तें सक्कड तांकां सांगता आनी लोक आयकता. पूण उपरांत कितें जाता? सगळ्या लोकांनी एका ताळ्यान जाप दिवन म्हळें, सर्वेस्परान सांगली सर्व उतरां आमी पाळटले. हांव उतरां आमी पाळटले म्हणून ताणें सांगलें. आतां आमी उतार आमी आयकता. हांगासर हर एका शुक्रार शेनवारा वस्तेरेत्र वेळार परत परत आमी देवाचे उतार आयकता. आमी पाळटा म्हणटा, पूण जायते फावटी आमी ते उतार पाळी नासतना पयलींच्या रितीनच आमची पितीसपणां आमी परत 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 आमी करनासा. हांगाय पाळटा म्हणून ताणें भास दिल्या उपरांत एक पळय मैजे कितें करता तांकां घेवन देखून मोइजेन सर्वेस्पराची सर्व उतरां बरोवन घाली. आनी दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें ताणें दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदली. उतार दिलें ताच्या उपरांत वेता दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदता. आतां देवाचें उतार दिवंक तुका वेदी जाय गी. देवाचें उतार आयकोंक देवाचें उतार पाळूंक एक वेदी जाय गी. सांगा कित्याक ताणें वेदी बांदली? अब्रामानी वेदी बांदली. मात्र पयलींच्या हातूंत परण्याचें अस्तमंतांत तुमी पळयतात हर एकल्यानी झुजांत जिखल्या उपरांत वेदी बांदली. खंयसर तांकां जीख मेळ्ळी थंयसर वेदी बांदली. आमी वाचता न्ही जड्जस चॅप्टर 6 वर्स 24, 23, 24 कितें म्हणटा? जड्जस चॅप्टर 6 वर्स 23, 24 न्यायकर्त्यांच्या बुकांत वर्स 16, 23 आनी 26. सर्वेस्परान ताका जाप दिली, शांती तुजे सोवे आसो, भिये नाका, तूं मोरचो नाय. गिदियोनान ते सुवातेर एक वेदी बांदली. तो एक वेदी बांदता आनी ताका सर्वेस्परस शांती म्हणून नांव दिलें. ताणें बाली पेटोवन पूण वेदी बांदली. ताणें स्मारकां म्हणटा स्मारकां. आज साबारपणी आमची स्मारक आमच्या बायलान आसात. आमच्या घरांनी स्मारकां दिसतात. आमच्या घरा भोंवतणी स्मारकां दिसतात. ह्या घरा भितर याल तरी स्मारकां दिसतात. ते गरजेचें गी म्हणलें सवाल. पोरन्या तेस्तामेंतांत तें जालां भाव भयणीन केलां मैजेनी केलां. ताणें वेदी बांदली आनी ती वेदी कित्या खातीर बांदली? ताणें दोंगराच्या म्हळ्यार ते वेदी बांदली आनी इस्रायलाच्या 12 कुळयांक 12 फातराचे खांबे उबारले. मात्र न्ही 12 कुळी आसल्यो तांकां एक कितें जावन एका कुळयाचे एक गुर्त जावन 12 खांबे बांदले. उपरांत ताणें इस्रायल लोकां मदल्या थोड्या तरणाट्यांक धाडले. तांणी होम बली भेटयली आनी पाड्यांक मारून सर्वेस्पराक शांती बली भेटयली. पळयांनी बली भेटयतात. आनी त्या काळार साबार तराच्यो बली आसल्यो. ओम बली, यज्ञ बली, शांती बली, अन्न बली, पथकां खातीर होम बली. पळयांनी इस्रायल लोक कितें सगळें करनासलो. आमी ते इस्रायल लोकां बरी आनी करना सांगी म्हणलें सवाल. आतां हे आमी ह्या खातीर त्या खातीर ह्या उद्देशा खातीर त्या उद्देशा खातीर असल्यो बलयो ह्या बलिदान आमी भेटोवन आसा सांगी. तरी आमचो भावार्थ व्यर्थ भाव भयणी. आनी आमी भावार्थांत ना, आनी आमी सतांत ना, आनी आमी सुटका सोडूंक ना.
आमी वाचता न्ही ओसेयाच्या बुकांत वचो 14:2 आनी 3 कितें म्हणटा ओसेया चॅप्टर 14 वर्स 2 and 3 ओसेया चॅप्टर 14 वर्स 2 and 3 इस्रायला सर्वेस्पर तुझ्या देवाशी परतून ये हें पळय नाका ताका तुज्या सरस्पर देवा सरशीन तूं परतून ये फाटीं ये कित्याक तुझ्या अपराधाक लागून तूं पडलोय वय तुज्या अपराधा लागून पातका लागून तूं देवातून पयस सरलाय आनी पडलाय सांगूंक जाय ती उतरां घेया आनी सर्वेस्पराशी परतून येवन म्हणा आमचो अपराध काडून उडय आनी बरें आसा ताचो स्विकार कर सर्वेस्पराची फाटीं देवाचें उतर आयकून देवाचें उतर आयकून आमी ताजे तोंड पयस गेले हांव तर ताका लागीं सरा तुज्या अपराधा वरी आमी पयस सरल्या म्हणटा देवाचें उतर आमच्या पातका वरी आमी ताजे तोंड पयस सरल्या देखून ताका लागीं सरा बैला बदलाक आमच्या वंटांच्या उतरांनी केल्ली स्तुती ताका बैल नाकात ताका बलिदाना नाकात ताका तुजे म्हणजे आमचे काणिको नाकात ताका जाय आमच्या वंटांच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी ताका परत स्विकार करून आमी ताची स्तुती केल्ली जाय देखून हांगा सकाळी 1 घंटो काली आजी हर एक फावटी हांगासर पयलीं 1 वर आमी ताची स्तुती करता आनी काली बाबा आमच्या मातायसांनी बरी साक्ष दिली हांगा तो केदीं खंयचें कितें तेंस हांव देवा मुखार दवरिना म्हणून आमी दवरिना दवरची गरज ना आमी देवा सरशीं फाटीं आयले हांव तर आमचे अपराध वळखून परत ताका आमचो सरस्पर म्हणून आमी स्विकार केला तर त्या नंतर आमी ताका कितें करीत कलमुरयेन केल्ल्या बरी आमी स्तुती करीत पातक्याक ताणें स्विकार केल्या उपरांत कशें वेचीक पुताक बापायन स्विकार केल्या उपरांत कितें जालो घरांत दाबाजो जालो संभ्रम जालो आचारण जालें व्हरतो संतोष उल्हास जालो वय मू स्तुती देखून हांगा बैलां बदलाक आमच्या वंटांच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता ती जाय देवाक ताणें तुका म्हाका आमकां स्विकार केल्या नंतर सदांच ताका आमी ऋणी रावंक जाय ताचो उपकार बाळूंक जाय अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्गां हांव अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकाराक आतां हें मिसाचें बलिदान कितें जावन आसा अशें म्हणटना कोण हेंगी आमचे पुराय आमच्या ट्रिनिटी DMS न्हू ह्या आमच्या हातूंत यूट्यूब चॅनलांतून काडटात आनी तांच्या ग्रुपान घालतात आनी बरयतना दुसऱ्यांत घालतात पोरेकल्यान म्हाका स्क्रीनशॉट काडून धाडला अर्गां बलिदान आसल्या कडेन ऑर्गान बलिदान घाला ऑर्गान हांगा ऑर्गान बलिदान जाता हांगा ऑर्गान म्हळ्यार समजता मू बॉडी पार्ट्स अंगदानान जायना हांगा अंगदानाची गरज ना देवाक खंयचें दान जायचें ताका अर्गां बलिदान हे सबार जाण चिंततात अंगा बलिदान केल्यार हे अंगदान केल्यार सगळ्यांक जाता ना भाव भयणी तुका अंगा दिल्यात ताची स्तुती करूंक तुका म्हाका आमकां ह्या कुडीचे विसवे दिल्यात कित्या खातीर ते दान करूंक न्ही बदलाक त्या विश्वा मुखांत दोळ्यांनी पळयशें केलां कानांनी आयकशें केलां तोंडान ताणें उलयशें केलां कुडीक म्हज्या सोबोनेट दोळ्यांनी पळयशें केलां कानांनी आयकशें तोंडान ताणें उलयशें केलां कुडीक म्हज्या सोबोनेट देखून जीव आसतना ह्या कुडीच्या विसव्या मुखांत दोळ्यांनी पळोवन देखून अनेक अंतर केला दोळ्यांनी देखलां तें सांगता कानांनी आयकोन हांव मानता मोगाचो अनुभव गांव जेजू खातीर हांव दोळ्यांनी देखलां तें सांग कानांनी आयकोन हांव मोगाचो अनुभव गांवांत जेजू खातीर देखो जीव आसतना तुमकां दिल्ल्या देण्या मुखांत तुमकां दिल्ल्या ह्या कुडीच्या भलायके मुखांत विश्व्या मुखांत ताची स्तुती करा स्तुती करूंक आमच्या कुडीचे सर सकत आमी वापारी जाय
आमची दोळ्यांची दिश्ट ताचेर ठेवलेली दवरलेली असायची. कीर्तन 26 आनी वळ कितें म्हणटा 5 तुजी दिश्ट ताचेर ठेवलेली असो म्हणटा देवाच्या उतर. ऐका कीर्तन 34 आनी वळ 5 Psalm 34 verse 5. ताचेर नदर लाया हां आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. तुमची दिश्ट ताचेर ठेवलेली असो म्हळ्यार ताचेर नदर घाला आनी तुमचें मुखामळ परजळटले. देखून आज देव तें कशी व्हरता. आमी ताचेर दिश्ट ठेवलेली या दवरलेली आसूंक जाय. हे आमचे पर्वतांचेर म्हणजे दोळे म्हळ्यार सर्त कितें. सिनाय पर्वत पळयता गे, या हिमालया पर्वत पळयता गे, या तुमच्या गांवांत असलो कुर्सागुडो पळयतात की आसात न्ही थोडे गुडे नांव दिल्ले. आमच्या घरा मुखार नाडुगुडो आसलो. नाडुगुडो काले नाडुगुडो म्हणटाले म्हाका गुत्तना नाडुगुड्यार म्हणून. राती तेणे वचूंक बी येताले कित्याक म्हळ्यार नाड आसताली त्या गुड्यार. देखून नाडी सो गुडो नाडी गुडो. तुमचे खंयचे गुडे आसात हांव नेना. पण हांगासर तुज्या दोळ्यांनी खंय उबारीचे पळय. आनी तुवें तुजो भावार्थ तूं आठापून आसा भाव म्हयनून. कित्याक देवच्या उतर सांगता पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता म्हणजे म्हज्या सरस्परा देवातय म्हजे दोळे हांव उबारता. सियोन पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. सियोन आतां सरस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूं म्हणटा वय कीर्तन 120 आनी 8. सियोन आतां म्हळ्यार सियोन म्हळ्यार खंय सियोन पर्वत सरस्पर खंय सर सिंहासनाचेर बसून आसा तो पर्वत म्हणटा. पळय एक बलिदान असलें बलिदान जायचें तुज्या दोळ्यांनी तुवें ताका पळयचें. उंच उबारलेलो जेजूक आती उंच उबारला वय म्हणटाना तुजे दोळे खंय आसाचे पोंडाचेर आसाचे की कुर्साचेर आसाचे की आती उंच उबारलेल्या जैतेवन जाल्ल्या महिमेवन जाल्ल्या सर्गा सोडून गेल्या जेजूचेर. त्या जवळ देवाक महिमा जातात. आत्ता म्हणलें अति महोन्नता तसल्या देवाक दिया तुमी मै भूमी वयर असलेल्या ताका देव दितलो शान. अति महोन्नता तसल्या देवाक दिया तुमी महिमा भूमी वयर असलेल्या तो देव दितलो. देखून ही देवाचें उतर आयकताना खंयची पितीसपणां तुमी आदारून आसात जाल्यार सकला पळोवन धरणीक पळोवन वो जागो तो जागो वो पुणशेत तो पुणशेत पळोवन आसात जाल्यार तें सकट तुमचें जावन पयस करा. आनी तुमची दिश्ट ताजेर ठेवलेली आसूं. कित्याक आमी आयकलें खंय स्तुती ताका जायची वाचती ओसेया चॅप्टर 14 verse 3 कितें म्हणटा बैला बदलाक आमच्या वंटांच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता. देखून तांकां सांगाता म्हळ्यार स्तुती कर. स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापा. स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापा. रसनाराची तुमी करा देवा बापा. सोडवंदराची स्तुती करा जेजू सोम्याची स्तुती करा. स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा. स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची. पूण ह्या वाचपा मुखांतर आमकां एक कितें म्हणटात एक कळवणी त्या काळार तांणी केल्लें आमच्या पुर्वजांनी केल्लें आमच्या मलगड्यांनी केल्लें मोइजेच्या काळार तांणी केल्लें तें आतां करचें आमी करीचे म्हणून न्ही. ताजे उपरांत सल्लो खारार तें मागीर आमकां आयकूंक मेळटालें. हें वरयल्लें रगत ह्या नव्या सल्ल्याचो गुर्तू. देखून आमी पोरण्या सोल्यांत तर रावन तांणी केल्ल्या बरी करना सावंगी ह्या आतां नव्या सोल्यांत आमकां मेळ्ळ्या सुटका सोडून जेजू थंय ती आमी धरून जिवन सावंगी म्हणलें सवाल. देखून आमचे क्रिस्तांव साबार जाण आसात ही पितीसपणां आनी पाळना आसात. ही बली दिल्यार ती बली दिल्या ही काणीक दिल्या ती काणीक दिली इतल्यो वाती पडलेल्या तितल्यो वाटी पेटयल्यार ह्या त्या पुणशांत गेल्या ह्या पुणशांत गेल्यार इतली नव्यानं केल्यार तितली नव्यानं केल्यार. भाव भयणी हें पुराय पोरण्या तेस्तामेंतांतलें. आतां नव्या तेस्तामेंतांत कितें सकट जेजून तुका आनी म्हाका आमकां तयार करून दिला वेग्गी आमकां कळटलें. देखून आतां फाटी आनी कितें केलें ताणें मोइजेन कितें केलें मोइजेन रक्तांतलें अर्दें काडून
एका आयदानान घाले आनी उरलेले अर्धे रगत वेदीचेर शिंपडायले. पळय रगत तो वेदीचेर शिंपडयता. आनी हें रगत कोणाचें? बैलांचें रगत, पाडक्याचें रगत, हे शेळेचें रगत. तो वेदीचेर दिसून येता म्हळ्यार रक्तान ती वेदी शुद्ध करता म्हणल्या भाशेन ते रगत वेदीचेर दिसून येयलें ताणें. मात्र न्ही ताणें सोल्ल्याचें पुस्तक घेतलें आनी ते लोकांक वाचून सांगलें. तांणी जाप दिवन म्हळें, जें कितें सर्वेस्परान सांगलां तें सगळें आमी पाळटले हांव, आमी ताका विधेय जातले हांव. लोकांक कितें पळोवंक एक गुर्तू जाय आसलो. खाली तांणी सांगलें आयकोनचें मात्र आमी पाळटले म्हणल्यार न्ही ताजो एक काल म्हणल्यार एक सोल्ल्याक त्या कराराक एक गुर्तू देखून तो पाडक्याचें रगत अर्दें वेदीचें सन येता. मात्र आनी मुखार उरलें कितें करता तो? उपरांत मोयजेन रगत घेतलें आनी ते लोकांचेर शिंपडावन आनी म्हळें, लोकांचेर शिंपडायलें. वेदीचेर शिंपडायलें आनी लोकांचेर शिंपडायलें. आनी कितें म्हळें? हें तें रगत सर्वेस्परान ह्या उतरा प्रमाणे तुमचे कडेन केल्ल्या सोल्ल्याचें. खाली गुर्तू सोल्ल्यासो पोरण्या सोल्ल्यांत सरस्प्रा देवान ताच्या पर्जे कडेन केल्ल्या सो गुर्तू. मात्र आमी पोरण्या सोल्ल्यांत आसा की नव्या सोल्ल्यांत आसा? आमी मैजेच्या काळार आसा की आमी जेजूच्या सोम्या सोडवंदाच्या काळार आसा? देखून हे काल आमच्या उडासाक मात्र बाबा पास्क परब आमच्या उडासा मात्र. पूण जुदेव लोक आतां पास्क परब करनात आसात. आमकां उतरां येयलां गी ना. पास्क म्हळ्यार पास ओवर. पास्क म्हळ्यार कितें? पास ओवर. पासींग ओवर म्हळ्यार तुका अलतोडी तावन पलतोडी उतरां येयलां. उडोला न्ही विक्रमान येयल्ल्या बरी न्ही, 2 वच्चिल्ल्या बरी न्ही. ताजी 2 आनी कितें इंच? ताची न्ही, ताच्या दोगां इश्टांची. ती बांदून गेल्ली आसा. आमकां बांदून गेल्या आमकां कोणें? आमकां उतरां येयलां. देखून ही उडास काडा. पूण आतां कितें केलां सोम्यान तें धन रावा. आनी सोम्यान कितें केलां तें आतां आमच्या आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. मार्काचो शुभ वर्तमान आनी अवसर 14 वळ 12-16 पयलें आयका. तयार आय ती केवल तयार आय. आयका मार्क चॅप्टर 14 and verses 12 to 16. जेजू आपल्या शिसा सांगाता पास्काचें जेवण जेवता. पळया हें जेवण कितें? हें जेवण कितें? सोमार समजून घेया. जेजूय जेवलो. कशी इस्रायल परजा जेवल्ली ह्या वर्सान वर्स उडास खाण जेवतली. कळ्ळें जेवण तें? अर्थ कितें? त्या पास्काच्या जेवणाचो अर्थ कितें? इस्रायल परजेक इजिप्ताच्या गुलामपणांत सोडोवन बसयल्या गांवाक तांबडो दर्यो उतरोवन तांकां इजिप्ती घरांत कितें केल्लें? सोडयल्लें सो गुर्त. पूण जेजूय तें पास्काचें जेवण तो आपल्या शिष्यां सांगाता जेवंक कुशी व्हरता तें ताजें निमाणें जेवण. त्या उपरांत तें जेवण आमकां गरज ना. पास्काचें जेवण आमकां गरज ना. कितें गरज म्हणल्यार मागीर आमकां कळटलें. खंयच्या जेवणांत आमी भागीदार जायचे, खंयच्या जेवणांत आमी पात्र घेवचें म्हणून. हांगाय जेजू आपल्या शिष्यां सांगता पास्काचें जेवण जेवता आनी तें जेवण जेवच्या खातीर आपल्या शिष्यांक तो तयारी करूंक सांगता. कसली तयारी? बेकामीर उंड्याची परब करच्या पयल्या दिसा पास्काच्यो शेळयो मारच्या वेळार शिश जेजू लागीं म्हणाले, बेकामीर उंडो. आतां बेकामीर उंडो म्हळ्यार कमीर वय मू कमीर घालनातलो उंडो म्हळ्यार त्या उंड्यांत दुसरें कितें कमीर घालन केल्लो उंडो न्ही. पुगनातलो वय. कित्याक केल्लो तो? केदाळ केल्लो तो? इस्रायल परजेक वय पुगोवंक वेळ दिवंक सगळी रातभर राखोंक त्या वेळार खरा आनी खाया आनी बैसरा वय मू वय की न्ही. बेखामीर बिना खमीर तो उंडो. बेखामीर उंड्याची परब म्हळ्यार पास्क परब जेजू ताच्या शिसां सवें आचारण करता. आतां बेखामीर म्हळ्यार कांयच मिश्रण नातलो उंडो. नव्या तेस्तामेंतांतलो बेखामीर उंडो कोण? कित्याक? आयब नातलो, दोश नातलो, कळंक नातलो, आयब भावीन, खातावीन, निश्कळंक वय मू. पळयान गे आमकां खंय तावन खंय आणपावयलां जेजून. आमी कशें उतरां जाय पळया भाव भयणीनो.
ह्या संवसारी चिंतनांत ह्या संवसारी कितें म्हणटात लोकांना करच्या आचारान येता आमी कशें उतरां जाय भावार्थान कशें आमी सोम्याच्या एकवटांत रावून जियेचे पळया देखून आमच्या उठासा काडटा सोम्यांनी तें पास जेवण केलें बेखामारी उंड्याचें तें जेवण आपल्या शिसां सांगता ताणें केलें केदाळा कुद्दू तो आमकां जेवण जावच्या कुद्दू तो तुका आनी म्हाका आमकां खाण आनी पिवण जावच्या पयलें ना वास शिस जेजू लागीं म्हणाले आमी खंय वचोन तुका पास्काचें जेवण तयार करी जाय म्हूण पास्काचें जेवण परतून सांग तुका आनी आमकां सांगाता खंय वचून पास्काचें जेवण तयार करी जाय म्हूण तुजी खुशी तवळ आपल्या शिसां मदल्या दोगांक ताणें अशें सांगून धाडलें शहारा भितर वसा थंय खांद्यार उदकाचो कोळसो दवरून बेतालो एक मनीस तुमकां मेळटलो ताच्या फाटल्यान वसा आनी तो भितर सरता त्या घराच्या धन्याक अशें सांगा मेस्त्री म्हणटा म्हज्या शिसा सांगाता पास्काचें जेवण जेवचें म्हजें जेवण साल खंय आसा तवळ सगळें मांडून आयतें केल्लें एक व्हड माळयेचें साल तो तुमकां दाखयतालो थंय आमकां तयार करा त्या सालांत ते पास्काचें जेवण जेवंक मात सांगाता मेळटात वय मू आनी तें पास्काचें जेवण कशें जेजून तांचे समें सेवलें त्या विशयांत आमी आयकुया सोम्याचें जेवण म्हूण मुखार आसा न्ही 22-26 हें पास्काचें जेवण तयार करूंक तांकां सांगल्यार सोमी ताच्या शिसां सांगाता कसलें जेवण जेवता पळया ते जेवणार आसतना जेजून उंडो घेतलो आनी अर्गां दितस जावं परत तें जेवण पास्काचें जेवण जालें तें जेवणार आसतना म्हणून बरयलां वय मू पास्काचें जेवण जेवलें म्हणून सांग बरयलां शेळी मारली म्हणून ना न्ही पूण तें जेवणार आसतना जावं परत निमाणें जेवण आखरेचें जेवण त्या उपरांत तो पास्क आमकां आचारण करूंक शेळी मारूंक ह्या बेका मागीर उंडो खावंक आमकां ना आनी त्या जेवणार आसतना त्या घडये पळय नवें जेवण आत्मीक जेवण तो आपल्या शिसांक दिता कितें तें आयका जेजून उंडो घेतलो आनी अर्गां दितस तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिवन म्हळें घेया ही म्हजी कूड ह्या फुडां पळया न्ही जेजून उंडो मोडलो आनी तांकां दिलो पूण अर्थ कितें ह्या फुडां वो उंडो न्ही तुमकां वो उंडो न्ही तुमकां बाच्या वेडसो कितें तुमकां बाच्या वेडटा ही म्हजी ताणें समर्पीत केल्ली बलिदान जावन भेटयल्ली देखून तो माथेवाच्या वांजेला वस्वर 9:13 जेजू म्हणटा न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 9:13 कितें म्हणटा म्हाका जाय दया बलिदान नाका ताका खंयचेंच बलिदान नाका ताणेंच ताकाच बलिदान जावन भेटयलां मागीर आमकां आयको मेळटलें हेच्या दुसऱ्या वाचपांत खंयचीच बलिदानां ताका नाका देखून ह्या जेवणांत तो भाग घेवन जाता पळय आनी उंडो ताणें घेतलो मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड उपरांत ताणें काल्स घेतली देवाक अर्गां दितस ती तांकां वांटली आनी ते सोमेस्त तांतले पियेले आतां पास्क परबे वेळार तांकां काल्स पिवंक आशिल्ली सारकें का पास्काच्या जेवणार काल्स आशिल्ले की वायन आशिल्लो की खाली बेकामेर उंडो मात्र वय मग आनी शेळयेचें मांस वय की न्ही उजार बसले मांस खावंक आशिल्लें न्ही पूण हांगा पळय दुसऱ्यांचें जेवण भाव भयणीनो न्ही तें पास्काचें जेवण जेजू हांगा दिता ताजी कूड आमचें खाण आनी ताजें रगत दिता तुजें आनी म्हजें आमचें तूने मुझे पीवन दिया तूने मुझे पीवन दिया तूने मुझे भोजन दिया तूने मुझे भोजन दिया धन्यवाद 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 प्रभु धन्यवाद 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 प्रभु किए तूने कार्य महान धन्यवाद प्रभु किए तूने कार्य महान देखून आमकां कितलें ताणें सुटका दिल्या सोडयलां पळय न्ही देखून पेद्रीच्या पयल्या पत्रांत आमी वाचता वचवर 1:18 आनी 19 कितें म्हणटा का 1 Peter chapter 1 and verse 18 and 19 तुमच्या पूर्वजांता आतां हें पुर्वजातान देवान आयिल्लें हें ताणें रावा नाकात भाव भयणीनो तुमच्या मालगड्यातावन ह्या पुर्वजातावन ह्या आजातावन पंजातावन कितें देवान आयलां आनी जावं परत तेदाळ तुमकां ही समजणी नातल्ली ही सता हे गोट तुमकां कळीत नातल्ले तुमी आनी कितें रावल्यात तर आतां ह्या पुर्वजातावन देवान आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली आतां तें पळय व्यर्थ तशें करचें पळय व्यर्थ तसले बली दिवच्यो व्यर्थ
बैलांक मरचें व्यर्थ या कितें म्हणटा तें असलीं बलिदानां ह्या बलिदानांत कितेंय तुमी वापरता तें व्यर्थ असल्या व्यर्थ जिवानांत हांव न्हू तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुका आनी तुमी म्हाका आमकां जाणात. सोडयल्यांत अशें सोडयल्ले अशें सोडयलें कोणें रुप्यान वा भांगारान रुपयान वा भांगारान न्ही बैलान या बोकऱ्यान न्ही वा नास जातेल्या मालान न्हय ह्या नास जाताल्या खंयच्याय मालान न्ही बगार बघा रे आई बावीन आई बाबीन आणि कथावीन शेळयेच्या कातावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान अमोलीक रक्तान जेजून आज तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां ताच्या अमोलीक रक्तान न्ही नास जाताल्या खंयच्याय मालान देखून तुमी कितलेंय दान धर्म करा तुमी कितलेंय करा तातूंत तुजी म्हजी आमची पथकां बगसनात भाव भयणीनो ह्या एकाच बलिदाना वरवीं मागीर बेगीन सामकें आयको मेळटलें ताच्या रक्ताच्या वहरावण्या वरवीं देखून जुवांच्या वांजेलांत वचपरी 1:29 कितें म्हणटा जुवां बाबतीस ताजे सचिवच्या जेजूक पळोवन कितें म्हणटा एका जुवां वांजेला वचपरी 1:29 दुसऱ्या दिसा आपणासरशी येतेल्या जेजूक पळोवन जुवान म्हळें पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती कोणती जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां जेजून ताकाच ताणें समर्पीत केला भाव भयणीनो बलिदान जावन आई बावीन कातावीन शेळयेच्या रक्ता वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां ताणें सोडयला देखून हांवें तें कांतार केलें मोजे खाते मोजे पासो मोजो जेजू कोर्सान मेलो पातकां खातीर रगात वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो पातकां खातीर रगात वारून म्हाका ताणें हाज्या पयलीं शिकोवण्यात हांवें तुमकां सांगलां ताणें उंडो घेतलो मोडलो आनी दिलो आनी म्हळें घे आ म्हजी उंडो ताजी कूड न्ही ताणें मोडुल्ली ताजी कूड केदाळा निमाणें जेवणार की मागीर खुर्सार सांगा तुमी सांगा हां हें ताणें केलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करा ओ कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत वचपा 11 आनी 23-26 ऐका 1 Corinthians chapter 11 verse 23 या 26 मुखार ऐका निमाण्या जेवणा विशयांत कितें बरयलां थंय खाता 23 आं जें कितें सोमयालागचें हांवें घेतलां वयर कितें बरयलां सोमयाच्या जेवणाची कथा समयाच्या जेवणाची पावलून कशें सारकें समजलां पळया ही कथा म्हळ्यार काणी न्ही म्हळ्यार जाल्लें घडीत त्या विशयान तुका आनी म्हाका आमकां ताणें सांगचें त्या जेवणाची कथा कितें बरयता तो जें कितें सोमयालागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून आनी तो दिलां. म्हणटा कोणें सांगिल्लें न्ही सोम्या लागचें हांवें घेतलां सोम्यानच म्हाका तें कळीत केलां उगडापें केलां तें हांव तुमकां कळीत करता आनी कितें तें म्हणजे सोमया जेजून तो 12 दिन जालो ते राती उंडो घेतलो देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड आतां तेंच म्हळें त्या पास्काच्या जेवणा वेळार ते जेवणार आसतना जेजून कितें केलें उंडो घेतलो तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची हे म्हज्या उगडासाक करा हे म्हज्या परत उडास काडचे खातीर जेजून केल्लो त्याग सॅक्रिफीस बलिदान आनी ताणें केल्ल्या त्यागा खातीर बलिदाना खातीर बापाक आमी अर्गां दिवच्या खातीर हें अर्गां बलिदान मिसाचें बलिदान जावन सर्गां बलिदान हें तुमी करा म्हज्या उगडासाक आमी परत उडास करता हांगा उंडो मोडिल्ल्या वेळार तुमच्या उडासाक हेजी कितें हांगा मोडिल्लो उंडो न्ही तुमचो सर्गेचो उंडो तुमच्या काळजाचो गोंडो तुमचो सर्गेचो उंडो तुमच्या काळजाचो गोंडो हसिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नावाडटा हांव हसिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नाव ताका आसताना मोडला आनी कसो मोडला म्हणल्यार आमी सकट जाना
तकलेच्या माथ्यात आणि पायाच्या तळापर्यंत तो कांठ्याचो मुकुट ताच्या तकलेचेर, ते कांठे ताच्या दोळ्यांत रिगोवन वय वय की न्ही. ताची सगळी कूड जर्मनाच्या मारांनी बेसां केल्या, ताचे हात किळयल्यात, पांय किळयल्यात, कडवळ उक्तें केलां, ताच्या तोंडार तिंपी उडयल्या. कशें संपूर्ण ताणें ताची सगळी कूड एक बलिदान जावन निमानो रक्ताचो निमानो तेंबो पर्यंत सगळ्या मनशाकुळाच्या सर काळाच्या सर पातकां खातीर ताणें ताची कूड कशी समर्पीत केल्या म्हणल्यार सगळ्यांक कळीत आसा. देखून हांगा उंडो मोडटाना जेजून ताकाच ताणें कसो मोडला, ताकाच ताणें कसो कालतो केला. कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताकाच ताणें कालतो केला. इल्लें तरी बाकी दवरलां गी, सांगा खंयचें तरी बाकी दवरलां गी ना. देखून हांगा वस्तेर येता वेळार रनी माने हांगा राज्य संधान आसता वेळार हांवें केदाळ उडासा काडचें, आमकां बोगसूंक नाका. कोणीक इल्लें दुखयलां ताणें तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर सोंसले ते कश्ट आमच्या उडासाक येताना. कित्याक ते कांठ्याचो मुकुट ताज्या मस्तकार, ताज्या मस्तकार कित्याक कांठ्याचो मुकुट? कित्याक म्हळ्यार आमच्या माथ्यांत असलें तें हांवें कितें अशुद्धपण मेळ्ळें सगळें बुरशें सगळें काडच्या खातीर. कित्याक तें रगत वाडलां ताज्या माथ्यांत तावन तकलेंत तावन. आमची सर्वांची सर मोना, अशुद्धल्लीं मोना, पातकान भरलेलीं मोना, वायट चिंतना बुरशीं चिंतना सगळीं नितळ करच्या खातीर, धुवन काडच्या खातीर. कित्याक ते कांठे ताच्या दोळ्यांत रोंबुल्ले, ह्या दोळ्यांनी ह्या दिश्टीन आदारलेलीं सर फातकां सर ताचें मेळ्ळें अशुद्धपण खोटेपण धुवन काडच्या खातीर. कित्याक ताच्या तोंडार तिंपी उडयल्ली, कित्याक ती केळकुलां ताका आयको मेळ्ळी. ह्या खाणांनी आमी आयकल्लें बुरशें आनी पोजडें आनी कितलें बासकळ आसलें पुराय एक काण उडोवच्या खातीर. कित्याक ताणें ती तिंपी ताच्या तोंडार घेतली. आमच्या तोंडान आमच्या जिबेन आमच्या उलोवण्यान आमी आदारलेलीं सर फातकां भोगसूंच्या खातीर. कित्याक ताजे हात केळयल्ले, ह्या हातांनी केल्लें सर वायट आदारलेलीं सर फातकां भोगसूंच्या खातीर. कित्याक सगळी खूट ताका जर्मनांनी मारली. आमच्या कुडीच्या 20व्या मुखांत आमी कुडीची दाजोसकाय जोडूंक आदारलेली सर फातकां भोगसूंच्या खातीर. कित्याक तें विनगेपण सगळ्यां मुखार तुजी लस तुजी म्हजी आमची अवमर्याद संपून तरान धुवन काडच्या खातीर. कित्याक ताजे पांय तांणी किळयल्ले, हे पांयांक येवन खंयसर आमी गेल्ले सगळ्या संवसारार भोंवन कितलें बरें वायट आदारलां तें सगळें भोगसूंच्या खातीर. कित्याक ताचें कडवळ उक्तें केल्लें बलयेन, आमच्या काळजांत असलें सर ताचें मेळ्ळें बुरशें अशुद्धपण आनी कितें आसा खोटेपण सगळें खाण उडोवच्या खातीर. देखून साबार जाणांक हें कळीत ना. तुज्या तकलेच्या माथ्यांत तुज्या पांयाच्या तळा पर्यंत ताणें तुका नितळ केलां धुवन. ताच्यात कुर्साच्या बलिदाना मुखार रक्ताच्या वारवणी मुखांत देखून बाग मुजे केदे वर्ते जेजून म्हाका सोडून, बाग मुजे केदे व्हरते जेजून म्हाका सोडून, परत हांवें पाटी जेजूक म्हज्या स्विकार कर, परत हांवें पाटी येवचें जेजूक म्हज्या. आनी असलो त्याग असलें बलिदान कोणीय करूंक ना भाव. ताणें एकल्यान शिवाय कोणूच करूंक ना. देखून सगळ्या काळजान म्हूण सगळ्यान आत्म्यान तुजो सोमी म्हूण स्विकार कर. वडोल ताणें खाण सांगलें रोमाकारां बरयल्या पत्रां स्वर 10 आनी वळणू कितें म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 10:9 जेजूस एकलोच आनी कोणी नाही. ऐका जेजूस सोमी म्हूण. जेजूस सोमी. सोमी म्हळ्यार कितें? सोडयलेलो तुका म्हाका आमकां सुटका दिल्लो. सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार, हो रक्ता आमकां हरयेक दिवन ताजो. सोमी म्हजो सोडवंदार म्हजो बुजवंदार, रक्ता आमकां हरयेक दिसा दिवन ताजो आधार. हल्लेलुया हल्लेलुया सोम्याक आमी अर्गां दिता. हल्लेलुया हल्लेलुया सोम्याक आमी अर्गां देवया. एकलोच जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून. आतां तुमी आयकले म्हूण येदो सर देवाचे उतर आयकले मू कितें समजलें तुमकां?
तुझं स्वामी कोण? तुका सोडयला कोणे? तुझ्या खातीर रागात वारयला कोणे? तुझ्या खातीर तुझ्या पातकां खातीर कुर्सार मेला कोण? दोगी तेगी आं हे सत जाणा जाल्ल्या आपण हे सताक सागसा. तो एकलोच म्हजो स्वामी. देखून हांवें तें कांतार केलो, जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी, जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी. मोग दिल्लो, जीव दिल्लो, सदांच म्हजो पोस केल्लो. मोग दिल्लो, जीव दिल्लो, सदांच म्हजो पोस केल्लो. एकलोच म्हजो स्वामी, एकलोच म्हजो. ही खात्री 100%, 100% ही खात्री. ताज्या बागार दुसरो कोणूच ना असोंक नसो. देखून म्हणून ताचे भागार हेर कोण आसा संपूर्ण मोग करता. तासो सांगात आमकां दे वांटो दैवे. हें पळय कांतारा म्हणटाना, हें देवाचें उतर आयकताना असले पळय धाकले आमकां समजताना आमी आमच्या भावार्थान तितले घट जायचे भाव भयणीनो. आमच्या सम्याच्या एकवटांत आमी इतले घट जायचे. सम्यान म्हाका सोडयलां, ताच्या रक्ताच्या वरण्या वरवीं ताणें म्हाका सुटका दिल्या. देखून ह्या फळां कोणूच कितेंच कांयच करूंक सकना. खंयचे सकत ह्या सोम्याच्या रक्ता विरोध रावोंक शकची ना. संवसारांत खंयचे सकत रावंक शकची ना. देखून ते अमोले रक्ताचें संरक्षण म्हणून कित्याक तें मागणें तुमकां बरोवन दिलां आसा की ना. आमी म्हणटांक गिना खंयच्या सुरवेर जेजूच्या अमोले रक्ताचें संरक्षण वाचलां तुमी. तुजेर मात न्ही, तुज्या सगळ्या कुटुंबाच्या ससान्यांचेर मात ते कांतार आमी म्हणटा, तेलाय म्हाका सोमिया अमोलेक रक्तान सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान. तेलाय म्हाका अमोलेक रक्तान सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान. खंयसर हांव गेल्यारी राखोन म्हाका वर, खंयसर हांव गेल्यारी राखोन म्हाका. कितें हांवें केल्यारी महिमा तुका जावं, कितें हांवें केल्यारी. हाले हालेलुया, हालेलुया, हाले हालेलुया, हालेलुया, हाले हालेलुया, हालेलुया, हाले हालेलुया, हालेलुया. फाटल्या 30 वर्सांनी केन्नाय आमी भायर रेती दिवंक वताना पयले ह्या गाडयेर बसताना पयले आमी पवित्र ह्या अमोले रक्ताच्या संरक्षणाचे मागणे करून मागीर भायर सरचे. नाजाल्यार 30 वर्सांनी कितले पयन हांवें केलां. सगळ्या संवसारा मात्र न्ही, आमी कितले पटी हांगा रेतीर दिवन आमी तक्षण भायर सरतले सकाळी सकाळी आनी वचून ते रेतीर दितले. हांव ते रेतीर मुक्त जाले तक्षण परतून भायर सरतले. हांव हांगा पावोन परतून दुसरे दिसा रेतीर दिवन आसले. एक घडी आमकां हें नासतना ह्या पुरासांनी तितल्यान ड्रायव्हिंग करन येतलें, आमी ड्रायव्हिंग करून वेतले. हांव आनी कितले पोटी तसलें हें आसलें, गडीत आसलें. सगळीं आमी नासावन वयचे जाल्यार सोम्याचें तें अमोले रगत आमकां संरक्षण दिवनूच आसा. देखून तुमकां खंयचीय तुमकां दोस्ता जाल्यार भाव म्हयने, खंयची नाड तुमकां दोस्ता, खंयचो काळोखाचें सकत तुमकां दोस्ता, खंयची दुस्मानाचें सकत तुमकां दोस्ता, ह्या कोणें कितें म्हणलें ह्या केल्लें तुमकां दोस्ता जाल्यार एकच वाट आसा आज तुका आनी म्हाका. आमकां संरक्षणाची एकच वाट, जेजूचें आमोलेक रगत. गलात पयल्या पत्रां 3:13 कितें म्हणटा, चड शिरापांतलें, सर तरच्या मालदिसांवांतलें, सर तरच्या दुस्मानच्या आनी खंयच्या विघ्नांवारांतलें ताणें तुका निवारला म्हणटा देवाचें उतर. ऐका गलेशियन चॅप्टर 3:13. आमचे पासत शिरापलेलो जावन, आमचे पासो शिरापलेलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयल्या. सर तरच्या बंदपासांतले, सर तरच्या नियमशास्त्राच्या शिरापांतले ताणें आमकां सोडयल्यात. हें सत जाणा जाल्ल्या उपरांत, हें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत, जेजून केलो त्याग, साक्रिफीस, बलिदान कितें म्हणलें तुका समजल्या उपरांत
संपूर्ण तरान सुकोणी तुझे चिंतनानी या शब्दांनी या करण्यानी तुझे कितें तुजो भावार्थी भरोसे पातीन विश्वास आनी खंयच्यार कोणाचेर खंयच्या जाग्याचेर वस्तूंचेर आसचो न्ही. जाल्यार देवाचे उतर आयकल्ल्या उपरांत आमी पळयता जायतीं जाणां आसात नाडे बांदून आपल्या मुदयांचेर आसलेल्या पात्रांचेर साबार जाण आसात. गलातकारां बरोवन सान पावल म्हणटा न्ही ह्या 4 आनी 8 मुखार आयका. गलेशियन चॅप्टर 4 वर्स 8 तुमकां ही खात्री जाल्ल्या उपरांत दीस आसो जागे आसो आनी खंयचे आसो युगां आसो हो दीस बरो तो दीस बरो हो काळ बरो तो काळ बरो सकाळीं बरें दनपारां पाड सांजेर आनी पाड मध्यान रातीर ऐका हें पुरो आसोंक नजो. एक काळार एका काळार तुम्ही देवाक वळखनासतना सत ज्ञान आसो न्हू देवाक वळखनासतना निजायकी देव नाही असलेल्यांची सेवा करतल्यात. वैज्ञानीक पळया आज कित्याक साबार जाण आमी कोणींक सांगलें म्हणून ताजेर हांवें पोरेका भयणीक सांगलें म्हजे कडेन उलयतना कोणींक कानान पुंकलें म्हणून तेंच मोतीन दवरलें आनी तेंच जाता मागीर. आनी हांगा मागण्याक येतली थोडे फावटी म्हणटात खंय तूं इतल्या पयस तावन काल्याक येताय गाडयेरूत. अरे हांगा मागण्याक आयिल्ल्यांक तुमकां तांकां बेस्टोंक तुमकां हांगा तुमकां देवाचें उतर मेळटा की धैर्य दिवंक उदाक सांगा. खंय तावन येयल्यार तुजें सांगता कोण आसा म्हूण सांगाचें हांवें तुवें. एकली बहीण म्हणटा तिका हांगा येता तितल्या पयस तावन तुका स्कुटी काल्याक येताय. भाव बहिणीनो जेजूचेर तुमकां भावार्थ भरोसा आसा जाल्यार जेजू मुझे सांगाता सदांच जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका आसा. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका. देवचार आमकां आमच्या थंय दुबाव हाडटा आनी कोणा मारिपा धाडटा मागण्यांत आशिल्ल्या मुखार धाडटा पूण हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा गलेशियन चॅप्टर 4 वर्स 8 मुखार सारकें का. एका काळार तुम्ही देवाक वळखनासतना देवाक वळखनासतना निजायकी देव नाही असलेल्यांची सेवा करतल्यात. देव नाही असलेल्यांची तुम्ही सेवा करनासतल्यात. पूण आता तुम्ही देवाक वळखोंक पावल्यात. देवाक वळखोंक पावल्यात. खऱ्या निजा देवाक वळखोंक पावल्यात. खऱ्या सोम्या सोडोनदाराक वळखोंक पावल्यात. वा सोमा सांगचे जाल्यार देवच तुमकां वळखला. कोणा मुखांत वळखता. सर्गेचो बाप तुजो म्हजो सरसनार आमकां वळखता की ना. कित्याक वळखता. ताका स्विकार केल्ल्यांक आपणाची भुरगीं म्हणटा स्विकार केला की ना. कोणाक स्विकार केल्ल्याक कोणे जेजूक स्विकार केला. जुआंस वांजेला वसवरी 1:12 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 12 कोणे जेजूक स्विकार केला तांकां बापान ताची भुरगीं म्हणून स्विकार केला. ऐका पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक म्हणजे जेजूक सोमी म्हणून स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरतल्यांक म्हणजे जेजूच्या नावाचेर विश्वास दवरून जियेतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क देवान ताची भुरगीं म्हणून स्विकार केला. देवून हांगा सांगपाक म्हणटात तुमी वळखल्यात न्ही देवूच तुमकां वळखता. कित्याक तुमी जेजूक स्विकार केला देखून तो तुमकां वळखता देखून. कशें तर तुमी परत्यान त्या असक्त आनी बिकारड्या मूळ तत्वांक पाटी परतोन म्हळ्यार देवाचें उतर ते असक्त म्हळ्यार त्या नाड्यांत सकत त्या खंयच्या वस्तून सकत त्या खंयच्या पावडरांत त्या दिल्ल्या खंयच्या वस्तूंत सकत ना भाव भयणीनो. देवाचे मनियारीच थोडे दितात काय ओ पिठो वर आनी इल्लो वस्तू वर आनी पूर्ण दवर. भावार्थ जेजूचेर घट दवरा. दुसरी खंयची आमकां काल म्हणटात हें नाका सल्लो नाका मैजेन केल्ल्या बरी रगत वेदीचेर शेणोवची ह्या लोकांचेर शेणोवची. पूण हें जेजूचें आमोले रगत तुका संरक्षण दिता तेंच तुवें तुजेर शेणयल्यार पुरो. तुज्या कुर्सा मोरणान तुवें म्हाका सोडयलां. तुज्या पवित्र रक्तान म्हाका तुवें न्हाणयलां. देखून जेजू तुजो मोग हांव व्हरन ड्रायव्ह करता म्हणून तूं आसा तर भिवची. साबार जाण आमी भियेता कित्याक ही सता आमी आनी मानून घेवंक ना. देखून मुखार वाचती गलेशियन चॅप्टर 4 वर्स 9 कितें देखून तुमी खंयच्या
कशें तर तुमी परत्यान कशें तर तुमी परत्यान त्या आसक्त असक्त आनी बिकारड्या मूळ तत्वांक पाटी परतोवन तांची साकरी करूंक आशेतात. हा सगळो संवसार पितीसपणान भरला भाव बहिणीनो. तुम्ही हांगा भागी देवाचे उतार आयकोन तुम्ही 7 जाणां जाल्ली भागी. तुम्ही तिके संवसारांत वसा पळया कोणाक भेट दिवन पळया, तांच्या घरांनी पळया, कित्याक दवरला थंय दवरना जाल्यार, भुरग्यांक इल्लें काळें लायना जाल्यार, हां जल्माल्या भुरग्यांक इल्लें सांगा काळें ना मागीर काळेंत जाता ते भुरगे. खोले पळय पितीसपणा, नाडो बांदिना जाल्यार तुम्ही बांदून घालाय ताणे सोडेला आनी आमी पळया न्ही तिगनास ह्या बिखाड्या सक्त मूळ तत्वातावन तुम्ही अलग रावाचे. देखून हे 7 जाणां जाया. देखून आतां फाटी खंय वाचलें तुवें अशें सोडयल्लें तुका आनी म्हाका आमकां पेद्रूचें पयलें 15:1 आनी वळ 19 अशें सोडयले अशें सोडयल्लें. रुप्यान वा भांगारान रुप्यान वा भांगारान न्ही, वा नास जातल्या मालान नासतल्या खंयच्या मालान या बलिदानान न्ही, बगार भगार आई बाबीन आई भावीन आनी खतावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान. आतां रक्तान म्हणटा, रक्तान कितें आसा? लेवी शास्त्रा वस्वर 17 आनी 11 लेविटिकस चॅप्टर 17 आनी वर्स 11 कितें म्हणटा आयका. कित्याक कुडीचो जीव रक्तांत आसा. रक्तांत आसा. सुरविल्या पयल्या रितीन मंदिरांत म्हाका आतां उडास आसा, थंय JM म्हणल्यार हॉस्पिटल आसा हैदराबादांत, व्हडलें हॉस्पिटल सिस्टरांचें. थंय हांव एक त्या सिस्टरांक कोणें सांगलें हांव ना, म्हजें रक्ताचो ग्रूप बारीक रेर म्हणटात, B नेगेटीव. तुमकां कोणाक उडास हें वरात B नेगेटीव बारी उणें आसचें. तशें तेंच्या एका डॉक्टर सिस्टरान म्हाका फोन केलो, काल 18 दिसांचें ल्हानशें भुरगें अस्कत आसा, ताका ह्या रक्ताची गरज आसा म्हणून धांवलो. काडलें खाली 1 सिरिंज काडलां तितलेंत. 1 सिरिंज धाकट्या भुरग्याक कितलें जाय ते 1 सिरिंज काडन कितले ml गुतना एका 25 ml की 30 ml तितलेंत काडून त्या भुरग्याक, ते भुरगे मागीर ती म्हणटा ती सिस्टर त्या भुरग्याक म्हळ्यार ती अनाथ भुरगीं म्हळ्यार कोणें सोड न्हू खंय वाटेर उडयल्ल्या भुरग्यांक त्या सिस्टरांनी हाडून तांकां आस्पत्रेंत वट केलें. मागीर कोणें बायल्या खंयच्या स्विझरलँडाच्या एका कपलान ताका एडॉप्ट केलां. दत्ता म्हळ्यार गुत्ता तुमकां म्हळ्यार पस्कें गेलां. आनी ही सिस्टर म्हणटा, फादर तुमचें रगत आतां स्विझरलँडा पावलां खंय, तुमचें रगत आतां वाव हांव हांगा आसा. तुमी आसतात भाव भयणीनो. पळया न्ही इल्लेशें रगत म्हजें तोंड काडिल्लें त्या भुरग्याक ताणें दिल्लें, त्या रगता वरी त्या भुरग्याक जीव मेळ्ळा जाल्यार आपलें आसलें सगळें रगत वारयलां तुजे खातीर, म्हजे खातीर, आमचे खातीर जेजून सगळ्या मनशां कोळाक नमस्कार आनी प्रणिपात तुका येसू म्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बागेंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय म्हाका एकल्याक मात्र, सोडयलाय सगळं. आज आमी पळया न्ही हें सत सगळ्या मनशां कोळान मानून घेतल्यार एकच सोमी एकलस सोडवंदा सगळ्या मनशां कोळाक हें सत. आनी हें सत देवसारान कितें परगट जावंक सोडूं ना भाव भयणीनो. ही पितीसपण हाडन नाका जाल्लें पुराय एकेका संस्कृतींत, एकेका समाजांत, एकेका धर्मांत, एकेका जातींत कितें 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 कोणें मालगड्यान सांगलें तर तांणी घट्ट जावन रावल्यान देखून आज हें सत मानून घेनासतना जायते लोक आज बंद पासांत आसा, बंदड्यांत आसा, गुलामपणांत आसात. पूण तूं आनी हांव आमी सोडयलेली परजा नांगे नांगे सोडयलां गे ना. आज ह्या सतांत तीर रावा, गट रावा. आतां फाटी हेच्या शुभ वर्तमानेक जेजून कितें केलें, रगत दाखोवचो रोज तांकां दिवन कितें म्हळें, देवाक अर्गां दितच ती तांकां वांटली आनी ते सोमेस्त तांतले पियेले. आनी तांकां तो सांगी लागलो, हे म्हजें रगत सल्लो तीर करता ते. आतां ह्या रक्ता मारिपातांनी हो सल्लो तीर केला आनी हो सल्लो शाश्वीत. सल्लो म्हळ्यार कितें, करार. करार म्हळ्यार कितें, कवनेंट. कवनेंट म्हणटा इंग्लिशांत. आनी एक सल्लो आसा की ह्या सल्ल्या उपरांत ना भाव भयणीनो. हें रगत ताणें वारयल्लें रगत जेजून ताका सत मानतल्या हर एकल्याक ताणें मोर मारल्या ताच्या रक्ता मारिपात.
आनी तुका आनी म्हाका आमकां ससनाच्या जिविताक ताणें तयार केला. देखून ताणें सांगलें बाग मुजें के देवोरते जेजून म्हाका सोडोवचें. बाग मुजें के देवोरते जेजून म्हाका सोडोवचें परत हांवें. जेजून म्हाका परत हांवें पाटी येवचें. जेजून म्हाका स्विकार करचें. उपरांत मुखार ऐका. सोमेस्त मनशा पासत वारयलेले. आणि जेजू म्हणटा एकल्या पासत न्ही, तुमच्या पासत केवल तुमकां 12 जाणां पासोती न्ही, सगळ्यां पासत. देखून खाली तुवें ह्या एका सताक साक्ष दिल्या पुरो. सगळ्या मनशा कोळाच्या पाताक ताणें वरयलेल्या रक्ता वरवीं बोगसता, न्ही खंयच्या बलिदाना वरवीं. आमी वचता न्ही एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रांत वचूं 10 हिब्रूज चॅप्टर 10 पयल्यान 4 वळयका. एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रां वचूं 10 वळ 4. कित्याक बैलांच्या आनी बोकड्यांच्या रक्ताक केदींच पाप काडची सकत ना. देखून खाली बैलाच्या आणि बोकड्यांच्या रक्ताक मात्र खंयच्याच दुसऱ्या बलिदानाकी पाप काडची सकत ना. तुम्ही कितलें हें करा, दान धर्म करा, कितलें अंगदानां करा आनी कितें करा, ह्या रक्तदानय करा, तुम्ही केल्ल्या रक्तदाना वरवीं आमच्या पातकाच्या बक्षांनी आमकां ना. कितें चवथा सांगता खंयच्याच बैलाच्या आनी बोकड्यांच्या रक्ताक बोकड्यांच्या रक्ताक केदींच पाप काडची सकत ना. केदींच कोणाचेच पाप काडची सकत ना. वास मुखार. ह्या पासतूच आपूण संवसारांत येताना क्रिस्तान म्हळें बलिदान आनी अर्पणां तुका नाका जाली. बलिदान आनी अर्पणां तुका नाका जाली, पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. होम बल्यो आनी दोश परिहाराचें बलिदानां तुका मानवली नात. पळय आनी ती गरज नात. दोश बलियोय नाकात आनी कली होम बलियोय दोश परिहाराची बलिदानाय तुका नाका जाली. एक कूड तुवें म्हाका तयार केली. 8वी वळ. पयलें तो अशें म्हणटा बलिदान आनी अर्पणां होम बल्यो वा दोश परिहाराचीं बलिदानां तुका नाका जाली वा तुका ती मानवली नात. तरी ही सकट नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे भेटोवचीच आसली. वय हें सकड नियमशास्त्रा प्रमाणे भेटोवचें आसलें. वडोल कितें आयकलें तुमी जेजून गलिशन 3:13 कितें बरयलां. नियमशास्त्रांतल्या सर शिरापांतले गलिशन 3:13 आतां वाच परत. आमचे पासत शिरापलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयल्यांत. पयले नियमशास्त्रांत कोण पाळी नासल्या वेळार ती पळय करीचें पडलें. पूण आतां जेजून कितें केलां सर ताच्या नियमशास्त्रांतल्या शिरापांतल्या ताणें आमकां सोडयल्यांत. देखून आतां फाटी हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 10 to 12 ऐका. एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रांत वचूं 10 वळ 10 to 12 ऐका. हेस्त कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्या. पळय न्ही एकच बलिदान मुखांत एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मुखांत परत परत तारीख करची गरज ना. एकच पावटी केलां सगळ्या मनशा कोळाक. ताणें केल्या एकच बलिदाना मुखांत आमी सकट पवित्र जाल्या. हर एक याजक दिसपडते आपल्या मणियरपण पूण आज लोक कितें करता न्ही. आतां तुमी म्हणचे न्ही आतां सभार जाण मिसां भेटयल्यार. पूण देवाचें उतार सांगता हाज्या पयलीं जायते फावटी हांवें काण सांगलां. पूण हर एक याजक ह्या प्रधान याजक दिसपडते आपल्या मणियरपण चलयता. कितल्या जाणांनी पाद्र्यापण थोड्यांनी सांगचें आसा इतल्या जाणांचे पाद्र्यापाचे मीस. मरणाच्या मिसा कितले पाद्रे आसले 12 आसून 1000 आसून कांय फरक पडना. लग्नाच्या मिसा कितले आसले भाव भयण हांगा ऐका. आज मनीस कितलो पटवून पडला. देवाचे उतार कितें सांगता हर एक याजक दिसपडतें आपल्या मणियरपण चलयता. वय दिसपडतें हांगा आमचें सदांय मिसाचें बलिदान आसा. सकाळीं हांगा 6:20 का आमी सकट सांगता म्हणल्यार सदांय मिसाचें बलिदान आसा हांगा. दिसपडतें मिसाचें बलिदान भेटयतात. पूण आनी परत्यान तिनच बलिदाना भेटयता. वय दिसा कितले फावटी भेटयल्या रे. परत्यान तिनच बलिदानां भेटयतात. तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकतच ना. म्हजें उतार न्ही देवाचें उतार.
जावं दी धा भाजीक म्हणटात न्ही, धा भाजीक बलिदान आसूं दी, ऑर्डिनरी मास, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मास, देन संभ्रामीक संभ्रामीक मास मीस. पूण ह्या खंयच्याच संभ्रामीक कितलोय संभ्रम आसूं दी, देवाची उतर सांगता पाप काडची सकत ना. कितल्या जाणां सांगाता मेळो न्ही दुसऱ्या धर्माचे चिंता न्ही चड तांचे कोणी कितें म्हणटात तांचे पुरोहीत म्हळ्यार तांचे याजक आसल्यार व्हडले यज्ञ म्हूण तिंतात न्ही. हांगा कितले जाण आसूं दी पूण खंयच्याच त्या बलिदाना पाप काडची सकत ना. पूण क्रिस्तान सर्व काळांच्या पातकां खातीर सर काळांच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें. पळय न्ही, एकच बलिदान, एकच पोटी भेटयल्लें बलिदान. आनी तो आतां देवाच्या उजवेशी बसला. सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान, एकच बलिदान. आनी तें कळलें बलिदान वय कुर्साचें बलिदान, पूण कळलें बलिदान म्हणून आई बावीन कातावीन निष्कळंक निर्दोशी शेळयेचें. देखून ताका म्हळां देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. तो एकलोच भाव भयण आनी कोणूच ना. देखून हेच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुया हेब्रां बरयल्लें पत्र 9 आनी वळ Hebrews chapter 9 verse 11 to 15 ऐका. पूण येदोळस लाभल्ल्या बऱ्या वस्तूंचो श्रेश्ठ याजक कसो. देखून तो श्रेश्ठ याजक जेजू जावन आसा श्रेश्ठ याजक आनी ताजें बलिदान जावन आसा श्रेश्ठ. सर काळाच्या सर मनशाच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकाच बलिदाना मुखांतर सर वस्तूंचो श्रेश्ठ याजक कसो क्रिस्त आयलो आनी चड वर्त्या आनी चड संपूर्ण पवित्र स्थानान उतरलो. हो तंबू मनशाच्या हातांनी बांदलो न्ही. खंयचो तो तांबू खंय उतरलो तो. तें बलिदान भेटोवंक तो खंयच्या वेदीचेर गेलो. खंयची ती वेदी बलिदान भेटयल्ली. ओ तांबू मनशांनी बांदलो न्ही, ही वेदी मनशांनी बांदली न्ही. खंयच्या वेदीचेर ओडोल म्हळें तुज्या भगवंत कुर्सा वरवीं पळया न्ही गे सर्गा आनी संवसारा मोदें देवा आनी मनशां मोदें सर्वांक दिसचे रितीन त्या कुर्साचेर तो उमकाळ्ळो. त्या वेदीचेर ताणें रगत वारवून तो सॅक्रिफायस ताणें भेटयलो. देखून हो तंबू मनशांच्या हातांनी बांदलो न्ही. निजायकी तो हे सृश्टेचो न्ही आनी एकच पावटी भोव पवित्र स्थानान तो भितर सरलो. सरता आसतना बोकड्यांचे आनी पाडक्यांचे रगत घेवन न्ही बगार आपलेंच रगत घेवन तो भितर सरलो. पळय न्ही आब्रामान इसाकाक बली भेटोवंक वताना न्ही ताका बली भेटयता म्हणटाना सरस्प्रधान म्हळें कितें म्हळें अब्राहम तुज्या पुताचेर हात लायनाका म्हणून वय मू तुका हांव मानवाला म्हणलो वय मू. पूण त्या जाग्यार आनी एक बली भेटयचें पडलें की ना ताका. थंयच लागीं जिलकुटा खंयच्या हातू आलो कांट्या मदें शिरकल्लो एकलो बोकरो हाडलो ताणें थंय कितें बली भेटयली बेगिनी जाल्यार इसाकाक ताणें सरस्प्रा देवान बचाव केल्यार ताज्या जाग्यार आनी एकल्या भेटयलो. पूण हांगा तशें न्ही. बोकड्याचें रगत न्ही आनी खंयचें पाटक्याचें रगत न्ही. आपणाचेंच रगत खुद्द घेवन जेजू कितें करता तो भितर सरलो आनी सासनाक बाळटा ती सोडवण ताणें आमकां जोड दिली. देखून एका क्षणाची एका दिसाची सोडवण न्ही भाव भयण. देखून सबारपुटी आतां सांगता तुमकां इल्लें बेजार जावंक पुरो. आमी एक ल्हानशें कुमसार जालें आमची पथकां बोगसालीं म्हणून चिंतून परत्या आमी कुमसार जाता न्ही. ह्या परत्या न्ही आमकां ती खांतोवणी आसा. पूण हें घट्ट धरा. कितें वाचलें तुवें हें बलिदान एका घडयेचें बलिदान एका दिसाचें बलिदान एका पथकाचें बलिदान न्ही. कळ्ळें बलिदान म्हणलें तें सासनाक बाळटा ती सोडवण. जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां सासनाक बाळटा ती सोडवण लाभल्या. आतां ती सोडवण लाभल्या म्हणून जेजूक आमी क्रिस्त म्हणून स्विकार केल्ल्या उपरांत ताज्या एकवटांत रावतना आमी पातकांतावन पयस सरोंक आसा. वडोल आमी आयकलें न्ही पाटी सरोंक आसा. पातकां पाट करूंक आसा. आतां जेजून आमकां सोडयलां म्हणून आमी परतून पातकांत रावन जियेल्यार जायना भाव भयणी न्हू.
सबाजन चिंतात कितले पटी कुमसार आसा न्ही वचून फतकां केल्यार कुमसारां सांगत तशें न्ही जेजून तुका सोडयलां तर ताज्या एक वटान तर रावचे खातीर तुका सोडयलां देखून ताणें सांगलें भाग म्हजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें परत हांवें जेजूक म्हज्या जेजू स्विकार केल्ल्या उपरांत ताजे सवय तुवें जियोवचें सबार पोटी आमी कितें करता काल एक कायदे पडटा कुमसार जावंक आसा न्ही हें कितें दान धर्म केल्या पुरो उपास केल्या पुरो हांगा वस्तरेत्र वळ गुंडायन हांवें तुमकां दाखोवन दिवचें तें इजासाच्या बुकांत वस्तूवर 50 वळ 3 तावन ऐका 6 पर्यंत आयसाया चॅप्टर 58 वर्स 3 to 6 आज मनीस हातून तूं तृप्ती जोडून आसा उपास केल्या पुरो दान धर्म केल्या पुरो कितें इल्लें बरें कामां केल्या पुरो म्हणून ऐका तूं आमचो उपास पळय नाही जाल्यार उपास पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण उपास कित्याक म्हूण करचो उपास करचो तूं आमच्या प्राचिताची पर्वा करिनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण प्राचित तेंगे तुमकां प्राजीत दिलें उडास येना गी कुमसा जाल्या वेळार प्राजीत दिलें उडास नाय आनी प्राजीत केल्या उपरांत तुमकां इल्लें बगूंक ना हांवें प्राजीत केलें म्हणून वय की न्ही पूण हांगा देवाची उतर सांगता उपासा वरवीं तुज्या प्राजिता वरवीं देव कितें संतुश्ट जायना देखून देवाची उतर सांगता तुमी उपास करचो या प्राजीत करचें पळया तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचोच धंदो तुमी चलयतात जिणी बदलाचे भाव भयणींनो जेजूक भेटल्या उपरांत जेजूक स्विकार केल्या उपरांत जाकेवाची जिणी बदलली की ना जेजूक मेळिल्ल्या उपरांत मरी मगदलेनाची जिणी बदलली की ना सांगा जेजूक भेटल्या उपरांत सुंकाकारांची पातक्यांची जिणी बदलली की ना हें गरजेचें जेजूच्या एक वटान येवचें म्हळ्यार संपोवन तरान हांव थोडे विडियोज कदाळ पळयतां म्हळ्यार पयलीं ते एकदम कितें म्हणटात पातकी जिणी जीवन आसलें ह्या काळांत म्हणटात क्रिस्तांवांक दोगदून जीवन आसलें सावला भाशेन आज जेजूच्या मोगान भरल्या तर जेजूची सेवा करनासतात जेजूक परगट करनासतात तांचे एक एकल्याची साक्ष आयकत आसतना आमी कांयच न्ही कितेंच न्ही तितले ते विश्वासी रावल्यात जेजूक जेजूक वळखल्या उपरांत जेजून तांकां नवें जिवीत दिलां म्हणून तांचे रक्त कितें म्हणटात पातकाच्या सगळ्या बॉक्सांनी दिवन तांकां नवें एक सृश्टी केल्या म्हणून नवी एक जिणी जिवंक तांकां वाटुक्ती केल्या म्हणून आज कितले ते विश्वासी रावल्ले आसात हांव बरो एक विडियो पळोवन आसलो तो पयलें हिंदू भाव तो गिटार खेळनासलो ताका पयशांची गरज आसा ते गिटार ताका विकूंक जाय आसलें विकून ताका इल्ले पयशांची गरज आसली देखून कोणी खाण घेतात की म्हणून तें गिटार ताजें म्हणटा एकलो मुस्लीम भाव ताका मेळटा म्हणजे गिटार खाण घे सायबा म्हाका इल्ली पयशांची गरज आसा म्हणटाना तुजें गिटार तुका विकूंक जाय गे तर थंय लागीं इगर्ज आसा थंय तांचे मागणी चलता थंय वचो तुजें गिटार तीं खाण घेतात म्हणून आनी तो थंय वेताना मागणी चलता थंयसर मागणी चलतना तेंच्या पास्टराक तो म्हणटा हें गिटार तिके काण घेतात गे तुमकां गरज पडल्या म्हाका इल्ले पयशांची गरज आसा म्हणटाना तूं येवच्या हप्त्यांत अशें मागणी आसा तूं गिटार काण घेवन ये म्हणून ताका नेक्स्ट हप्त्यांत आपयतात आनी दुसऱ्या हप्त्यान तो गेल्ल्या वेळार गिटार काण घेवन गेल्ल्या वेळार तो बसता थंय मागणी जाता म्हणसर बसता आनी ताका मागण्यांत एक साक्ष आयकूंक मेळटा आनी ती साक्ष आयकल्ल्या घडये आजे थंय बदलावन येता आनी त्या दिसा तांणी गिटार तांणी इच्छा बदलाक थंय बसून ते देवाचे उतर आयकून ताका जेजूची वळख जाल्या उपरांत संपूर्ण तरान तो जेजू स्विकार करता आनी आज तो संपूर्ण तरान जेजू शिश्य जाला मात्र न्ही आज तो प्रत्येक तरान मुस्लिमांक वचून जेजूची सुवार्ता प्रगट करता कित्याक म्हळ्यार ताणें सांगलां कित्याक म्हळ्यार म्हाका जेजूची वळख करून दिली त्या मुस्लीम भावान जर तर ताणें म्हाका सांगूंक नासलें तुजें गिटार घेवन येवन थंय वच थंय इगर्जेक वच थंय मागणी चलता तांकां तुज्या गिटाराची गरज पडात देखून थंय वच म्हूण धाडिल्लें ताणें देखून आज बरें लंब खाट सोडलां ताणें त्या भावान हिंदू भाव आसलो तो जेजू शिश्य आनी तो मुस्लिमांक वचून जेजूची सुवार्ता दिवन आसा जेजू स्विकार केला म्हळ्यार अशें भाव भयणी तुवें जेजूक स्विकार केला म्हणल्यार संपूर्ण तरान ताका साक्ष जायचे जेजू म्हळ्यार तुमी म्हाका साक्ष दितले आतां जेरुसलेमांत खंय जुदेयांत आनी संवसाच्या पोंतांत पोंत पर्यंत म्हाका साक्ष दितले एकल्याक साक्ष तितली खात्री तुका आनी म्हाका आमकां जायची ताणें सोडयलां म्हणून म्हाका आनी खंयची परवा ना देखून हांवें सांगलें न्ही येसू मेरा चरवा कुछ देता है मुझे नहीं परवाह सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह हरियाली हरियाली जीवन में हरिया जीव जल देता है जी
हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली, जीव जल देता. ह्या रितीन तुवें जेजूक स्वीकार केला तर तुज्या जिवितांत कितें तूं खंयची बेजारान जावं दी, निराशी जावं दी, एकसुरपण जावं दी, या खंयचेय बेंबेरांत जावं दी, या खंयचोय दुस्मान जावं दी, तुका दसचो ना. ह्या रितीन तुमी स्वीकार करची जेजून तुमकां सोडयला म्हणून ताच्या कुर्साच्या मरणावर रक्ताच्या वारवणेवरी संपूर्ण तरान ही खात्री देखून तो मुखार ऐका. तो आपणाचें रगत घेवन तो भितर सरलो आनी सासनाक बाळटा ती सोडवून ताणें आमकां जोड दिली. सासनाक बाळटा ती सोडवून दुबाव ना आनी मुखार दुबावच ना. म्हाका जेजून सोडयला, पातकांतले सोडयलां, सर वायटांतले सोडयलां, सर दुस्मानाच्या हातांतले सोडयलां, सैतांच्या पासांतले सोडयलां. ही खात्री तुका आनी म्हाका आमकां आसा. देखून त्या तुका ना खंयचेंच भें ना. काळोखाचें भें जावं दी, आनी खंयचें नाडींचें भें जावं दी, मेल्ल्यांचें भें जावं दी, आनी खंयचें जीवदाळ्यांचें भें जावं दी, खंयचेंच भें तुका म्हाका आमकां आसचें ना. कित्याक कोण आसा? म्हजे सवें जेजू हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना, म्हजे सवें जेजू आसा, हांव पयना ना भिरांत. देखून ती कोंतारा बेंबिरांत म्हाका ना, कंत म्हाका दोशीना, धैर्य देता म्हजो जेजू, जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका, जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरज. देखून सांपावली सांगता कोणाक? जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं स्विकार करशी जाल्यार, आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हूण तूं सत मानशी तर तुका सत मानल्या जालें तितलेंच. मात्र न्ही पावल आनी सिलास ते आसतना कितें म्हणाले ते हाका जैलाच्या अधिकाऱ्याक, Acts chapter 16 verse 31, सोम्या जेजूचेर बरोवस दवर. ताका साक्ष आसा न्ही आमचो तळभाव नित्यांग बसला 100 वर्सां पयलें. तांकां ताच्या घरा मागण्या गेल्ल्या वेळार दिल्लें उतार हें मयनीक सिंतीक. सोम्या जेजूचेर बाबर्थ दवर तूं आनी तुजें घराणें. सिंत धरलें, नित्या धरलें, तांचे दोगी पूत धरले, एंड्रू आनी किशन दोगी, स्टीवन आनी एंड्रू वय दोगी सगळें कुठामस. देखून आज भाव भयणी न्हू आमचें कितें म्हणचो विश्वास, आमचो भावार्थ थीर ना, घट ना. सभार फुडें कितें कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी दंडळटा. स्थिर भावार्थ कितें म्हणटात? खरो भावार्थ, दृढ भावार्थ न्ही. हाका जोशुआ कितें म्हण? तूं थीर राव म्हणलें न्ही, तूं थीर राव. वाचते वळ जोशुआच्या बुकांत आवस्वरी 1:8 आनी 9. धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक सदांच तुज्या वंटांचेर दवर, तातूंत बरें येयलां तें तुवें सत्रायन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी सफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतलें. ताचे पयल्यान 5व्या वळीन जसो 7वी वळ वास. दृढ आनी थीर राव, दृढ आनी थीर राव. तेंच उतार आज तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन तें कसाचें दृढ राव, थीर राव. कोण आतां सोम्या सवें जिये तेल्यांक देव देता शांती, सोम्याक ना वारतेल्यांक मेळटा सदांच करपाताची. सोम्या सवें जिये तेल्यांक देव देता शांती, सोम्याक ना वारतेल्यांक. देखून तुजो भावार, तुजो भरोसो, तुजे पातेन तुजो विश्वास न्ही धर्माचेर, जातीचेर आनी खंयच्या संस्थेच्या सेवकाचेर आनी कोणाचेर जायचे? जेजूचेर. सोम्या जेजूचेर बाबार्थ दवर तूं आनी तुजें कुटाम. देखून भाव भयण उरलें कितें आसा तुमकां अडकळ आसा तें पयस करा. हांवें तुमकां सांगलां 30 वर्सां तें सगळें हांवें पयस केलां. धर्म, जात, कात, वडील आनी कितें संस्थो, सभा, पंगड हें सगळें पयस केलां. काल एकल्या मात धर्म जीवन आसा. कोणाक? जेजूक. आतां मुखार या आयच्या दुसऱ्या वाचपाक 13वी-14वी वळ. बोकड्यांचें आनी पाडक्यांचें रगत आनी लासलेले पाडयेचो गोबर बश्ट जाल्ल्यांचेर शिंपडायलेल्या वेळार
कुडीच्या अशुद्धपण खाण तांकां पवित्र करूंक शकतात हे जाल्यार पोरण्याचं ते पातयल्ले ते तो गोबर शिंपडायला सगळे तांकां शुद्ध करता म्हणून पातयल्ले ते करता तर क्रिस्ताच्या रक्ताक आनीकी कितली वर्ती सकत आसची ना निष्कळंक ऐबावेन खातावेन निर्दोषी बहु पवित्र बहु अमोलिक क्रिस्ताच्या रक्ता कसली सकत आसची ना रसलेल्या हर एका वस्तून कोणातून जीव जोडलो जॉनच्या वांजेलांत अवस्वारी 1 आणि ओळ 2 आणि 3 कितें म्हणटाय का जॉन चॅप्टर 1 and verse 2 and 3 वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सोवे आसलो तिसरी आणि चौथी वळ सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो आनी रसलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना रसलेल्या हर एका वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आणि सांगले म्हणजे इल्लेशे रगत त्या भुरग्याक दिल्ले ते आता थंय पावला म्हणटात तर ह्या रक्तावरवी तुका आनी म्हाका आमकां देवान रसले वय मू रसलेले हर एका रस्त्यान कोणातून जीव जोडलो तर तुजो जीव म्हजो जीव कोणातून आयला सैम्याच्या अमोले रक्तातून आयला कित्याक रक्तांत जीव आसा वय की न्ही रक्तांत तरी तुज्या म्हज्या कुडींत असल्या रक्तांत जीव कोणाचो आसा आत्मा परमात्मा का एक संसार के और आत्मा का एक वंश है आत्मा परमात्मा का एक एफेस घरांबडल्या पत्रांत वचवर 1:4 कितें म्हणटा सृश्टी आरंभा पयलें तुका आनी म्हाका आमकां अस्तित्वाक हाडच्या पयलेंच आमी क्रिस्ताचो आसले म्हणटा ऐका एफिशियन चॅप्टर 1 and verse 4 ताचे समोर म्हळ्यार जेजू समोर आमी भाग्यवान जावच्याक आनी खतावीण जावच्याक संसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंचले तरी आमी कशें भाग्यवान जाता परत्यान आनी कथावीन जाता ताचे सय ताच्या अमोलीक रक्ता वरवीं ताच्या रक्ताच्या वरवण्या वरवीं तुजें म्हजें आमचें पाप सगळें धुवन गेल्या वेळार परत आमी जाता कितें कथावीन आनी भाग्यवंत देखून आमी म्हणटा तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय तुवें संवसार ताज्या रक्ता वरवीं देखून आतां कितें वाचलें तुवें ह्या रक्तांक तुमचे पाप काडची सकत आसा जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्ताक आनीक कितली वर्ती सकत आसची ना ससनाच्या आत्म्या वरवीं ताणें आपणाकच एक खतावीण बलिदान कसो देवाक भेटोवन दिलो परत्यान सांगता ताजें बलिदान खतावीन ताजें बलिदान आईबावीन दुसरी कितलीं बलिदान आसूं दी याजकांनी भेटयलेलीं आसूं दी महायाजक आनी कोणी आसूं दी श्रेष्ठ याजक आनी प्रधान याजक कोणी आसूं दीत ती आईबावीन बलिदाना न्हय भाव भयणीनो कथावीन बलिदाना न्हय संवसारांतलें खंयचेंच बलिदान तुमी कितलेय होमा म्हणा ओ होमा आनी तो होमा म्हण कितले आसात न्ही तुमी आयकोना ते होमा म्हळ्यार बलिदान केल्ले आयकोना न्ही तुमी काले म्हणटा तांचेर आयले आकांत हेच्या खातीर सुमार जाणां बसोवन नांवां दिल्लीं आसात ताका कळ्ळें परत होमा केल्ले आसात वय मू खंयच्याय होमा वरी तुका कितें म्हणटात पातकाच्या बॉक्सान कस ह्या बलिदाना वरी जेजूच्या आमोलीक रक्ता वरी मात्र तुका आनी म्हाका आमकां आसा आनी निमाणी वळ आनी मरणादी करण्यातावन म्हणजे पातकातावन आमचे अंतस्करणां नितळ करून जिवंत देवाच्या आराधनाक योग्य केली त्या दळ मात आमची अंतस्करणां नितळ जाता ताज्या पवित्र आमोली रक्ता वरवीं तुजी म्हजी आमची अंतस्करणां पातकान भरलेलीं पातकां कितें म्हणटात पातका वरवीं कितें जाल्ली मेळ्ळीं जाल्लीं अशुद्ध जाल्लीं अंतस्करणां ताज्या आमोलीक रक्ता वरवीं शुद्ध जातात तर भाव भयणीनो आज तेंच रगत ताणें तुका आनी म्हाका आमकां दिलां पिवन जावन म्हणजे जिवन जावन मात न्ही ताजी कूड ताणें तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या खातीर संपूर्ण तरान त्या कुर्सार संपूर्ण तरान कितें म्हळ्यार मोडल्या आनी रगत वारयलां आनी आमच्या पातकाच्या बॉक्सान ताणें तुका म्हाका आमकां जोड दिलां देखून हर एक पटी आमी सगळें बलिदान आमी भेटोवन आसतना ह्या देवाचे उतार आमी आयकोन आसतना ही आमच्या उडासाक येवन दी उतार मोडल्या बरीत ताणें ताका मोडला मात उतरांत आसलें तें जिवीत ताच्या रक्ताच्या वारोवण्या मुखांत ताणें तुका म्हाका आमकां दिवन आज परत बापा समेत ताणें तुका आनी म्हाका आमकां एकवट आयलां देखून सुम्याच्या एकवटान सदांच आसचे खातीर ह्या भावार्थांत आमी जियेवया आनी केदींक कसलेंच भें ह्या भिरांत ह्या कावजेनी आमकां दोशेना जावं कित्याक ताच्या आमोले रक्ता वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां सत म्हणटल्या हर एकल्याक ताणें दिल्या सुटका आनी सडवून इत्त सुटका जोडून सदांच देवाक अर्गां दिवंक आमी खुशी वरया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन